आणि ऑलमोस्ट वाटे MLA बी हाडून हे दाखयले आसा कित्याक दोन्ही सायडीक बांदकाम करून बंदार आनी एक घालचो आनी उदक फुगोवन सादारण मे म्हयनो म्हळ्यार उदकाचो उरपा जाय सोर्स म्हणजे तितून भितर आता थोडेशे आता कित्याक शॉर्ट टायमा भितर आमी इतले शेतकरी एक जालाय पूण अशें जातले जाल्यार 150-200 लोक एक जावपाक शक्यता आसा कित्याक फुल्ल लोकांक उदकाची गरज आसा। इतले करता मागीर इरिगेशनाक खबर नाका कितें तूं कांयच कळना आमी चाल तांकां बाबा अशेंच चल्ला तुमचें लक्ष ना काय कितें करताय तो खंय हांवें म्हणल्यार आमचे कडेन पळोवपाक या तर म्हणपाक तो कोण फ्लायिंग स्क्वॉडार ड्युटी आसा आपूण म्हणपाक फाल्यां म्हणल्यार कितें तरी एक्शन घेता पण आमी लिगल कितें पळय आसा रिटर्न कंप्लेन दितलेच पण तेजे भितर कन्सर्न डिपार्टमेंट आसा हेमी हेजेर वॉच दवरपा जाय असल्यो गोश्टी म्हणजे ओल्ड फिलिंग करून न्हंय पुरोवन जे बंदार पुरोवन पळय प्लॉटिंग चलता हें स्टॉप जावपा जाय हें कशें जावं दिवपा ना आमी। नमस्कार आरडीएक्स गोवाच्या कोंकणी खबराचित्रांत तुमकां माये मोगाचो येवकार। नदर मारूया म्हत्वाच्या घडणुकांचेर। वाडट्या कोविड केशींक लागून दाबोळे विमानतळार फ्लायटां ऑपरेट जावपाची कमी जावपाक लागल्या। केंद्र सरकाराच्या प्रोटोकॉला प्रमाण विमानतळार आंतरराष्ट्रीय प्रवाशांची तपासणी जाता म्हण दाबोळे विमानतळाचो संचालक गगन मलिक उलयला। आरडीएक्स गोवा खातीर दाबोळेच्यान प्रसाद नायक। जो प्रेजेंट आउटब्रेक का जो ओमिक्रॉन थ्रेट जो अभी चल रहा है उसका काफी इम्पैक्ट एयर ऑपरेशंस पे देखने में आ रहा है। इस आउटब्रेक से पहले हमारे पास हमने 102 फ्लाइट्स भी डिपार्चर्स भी एक दिन में हैंडल किए हैं और मोर देन 27,000 पैसेंजर्स हमने हैंडल किए जो अपने आप में एक रिकॉर्ड था इस एयरपोर्ट के लिए। बट इस ओमिक्रॉन थ्रेट के बाद स्लोली एंड ग्रेजुअली पिछले 15 दिन में अगर हम देखें तो एयरक्राफ्ट ऑपरेशंस काफी इम्पैक्ट हुए हैं और एवरेज जो हमारे पास 93-94 था वो 88 हुआ। 88 होने के बाद इट केम डाउन टू 75 डिपार्चर्स अ डे। 75 डिपार्चर्स के बाद इट केम डाउन टू 68 डिपार्चर्स अ डे और प्रेजेंटली अभी हमारे पास 60 डिपार्चर्स अ डे हैं। ये डिपार्चर्स अपनी जगह है लेकिन इसके साथ साथ फुटफॉल में बहुत फर्क पड़ा है। अराइविंग पैसेंजर्स के नंबर में बहुत फर्क पड़ा है। 4,500-5,000 पैसेंजर आ रहा है। जाने वाले पैसेंजर का जो नंबर है वो कंपैरेटिवली ज्यादा है इन टर्म्स ऑफ एयरक्राफ्ट ऑपरेशंस आल्सो एज वेल एज इन टर्म्स ऑफ पैसेंजर फुटफॉल आल्सो। और ये अगर ट्रेंड ऐसे ही चला तो मुझे लगता है कि और कम होगा और नीचे गिरेगा। Sir, you think the flight operations are dependent on some SOPs put in by the other states or something on that, sir? It is not practically or truly reflective of that. Basically, जिस पेस पे ये स्प्रेड हो रहा है, अगर हम गोवा की भी बात करते हैं, गोवा में 3,400, 3,700 मतलब लोग पॉजिटिव आ रहे हैं, इतने नंबर पॉजिटिव आ रहे हैं बिकॉज मे भी शायद हम टेस्टिंग ज्यादा कर रहे हैं। तो ओवरऑल शायद एक साइकोसिस है, ह्यूमन साइकोसिस है कि ऐसे टाइम में लोग अवॉइड करते हैं बाहर निकलना या जाना। शायद आप और हम भी ऐसा ही करेंगे। तो शायद ये उसका भी एक रिजल्ट है। स्टेट प्रोटोकॉल, दूसरी स्टेट्स के जो प्रोटोकॉल है वो अपनी जगह हो सकते हैं, वो अपने आप में बड़ी स्टेट्स हैं, उनका अपना प्रोटोकॉल हो सकता है, उनकी अपनी मजबूरियां हो सकती हैं।
लेकिन ये मुझे ऐसा लगता है कि स्टेट प्रोटोकॉल्स के अलग से ज्यादा जो पैसेंजर खुद है वो ये डिसाइड करता है कि उसको जाना है कि नहीं जाना है। फ्लाइट में भी डिक्लाइन है, पैसेंजर्स का डिक्लाइन काफी रैपिड है। एयर अरेबिया की फ्लाइट जो एयर बबल में आती थी उसमें 180, 170 ऐसे एवरेज आता था, वो कम होके 140 के आसपास हो गया है। जो दुबई की फ्लाइट थी उसमें लास्ट दिनों में सिर्फ 66 अराइवल हुए हैं, 66 पैक्स का अराइवल हुए हैं। प्लस इसके अलावा कजाकिस्तान से जो फ्लाइट आ रही थी एयर अस्ताना और स्कैट की, वो फ्लाइट्स को बेसिकली चूंकि कजाकिस्तान में सिचुएशन इमरजेंसी सिचुएशन लगी हुई है, वहां की पॉलिटिकल सिचुएशन खराब होने की वजह से वो फ्लाइट्स कैंसिल हो गई हैं। अभी पैसेंजर वहां से आ नहीं रहा है, बस बेसिकली वो एक एम्प्टी फ्लाइट लेके आ रहे हैं, फेरी फ्लाइट्स लेके आ रहे हैं और यहाँ से जो पैसेंजर्स उनके आए हुए थे उनको लेके जा रहे हैं। मुझे लगता है 2-3 दिन में वो भी सब जितने इनके पैसेंजर्स हैं वो सब भी यहाँ से लिफ्ट आउट हो जाएंगे। So as of now, there are no more additional slots for charter flights or nothing. रशिया की स्लॉट्स हैं, 2 फ्लाइट्स अभी तक रशिया ने ऑपरेट करी है। टोटल 9 फ्लाइट्स के स्लॉट उन्होंने हमसे मांगे थे, जो हमने अप्रूव किए थे। उसमें से अभी तक 2 फ्लाइट्स ऑपरेट हुई हैं। लेट्स सी आगे कैसे सिचुएशन रहती है और क्या रहता है, उसके ऊपर डिपेंड करेगा। जो इंटरनेशनल पैसेंजर हैं उनके तो जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के लेटेस्ट प्रोटोकॉल्स आए हैं वो इम्प्लीमेंट हो रहे हैं। उसमें पहले उसमें जो गवर्नमेंट ऑफ गोवा का प्रोटोकॉल था उसमें ये डिसाइड किया गया था कि जो पहले 2% टेस्ट होते थे उनकी जगह पे जो भी इंटरनेशनल पैसेंजर आ रहे हैं सबको टेस्ट किया जाए। तो हमने उस प्रोटोकॉल को इम्प्लीमेंट कर दिया था। वो प्रोटोकॉल अभी भी इम्प्लीमेंटेड है। जो भी इंटरनेशनल पैसेंजर आते हैं वो 100% टेस्ट हो रहे हैं। और डोमेस्टिक में अभी तक कोई चेंज आया नहीं, तो जो प्रोटोकॉल गवर्नमेंट ऑफ गोवा का डिसाइडेड है उसी को हम फॉलो कर रहे हैं। So just 2 vaccinations are enough? वैक्सीनेशन और एनी कोविड नेगेटिव सर्टिफिकेट। मुझे नहीं लगता कि अभी रिसेंट फ्यूचर में ऐसी कोई कमर्शियल फ्लाइट्स इंटरनेशनल शुरू होंगी, बिकॉज जो डेटा अवेलेबल है या जो इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है उस हिसाब से यूरोप इज सफरिंग बैडली बिकॉज ऑफ दिस वेव। एंड जो हमारे पास पैसेंजर्स आते थे या तो वो यूके वगैरह से आते थे या अगर यूरोप से भी वो ट्रेवल करते थे तो वो ट्रांजिट करते थे वाया कतर वगैरह। बट अभी ऐसी कोई स्थिति है नहीं। जैसा हम अपने घर से बाहर निकलने के लिए घूमने जाने के लिए तैयार नहीं है, तो वैसे ही शायद वही स्थिति उनके साथ भी है कि वो भी अपने देश को छोड़ के अवॉइड कर रहे हैं जाना कहीं घूमने के लिए। मिलिंद नायक सेक्स स्कॅन्डल प्रकरणात FIR दाखल कित्याक केल्लो ना हाची जाप विचारपाक महिला काँग्रेस आनी युवा काँग्रेसीचे वांगडी पणजे महिला पुलीस स्थानकार गेल्ले। संकल्प आमोणकर हांचो भाजप सरकारा कडल्यान छळ करप जाता म्हण काँग्रेस महिला मोर्चाची अध्यक्ष बिना नायक उलयल्या। आरडीएक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट। डिपार्टमेंटान तुमचे खंय आसूं प्रश्न तो ना FIR कित्याक जावना ऑफेन्स कित्याक रजिस्टर जावना प्रश्न असो आसा की ह्या मॅटरान जेन्ना एक कोण लेडी जेन्ना संकल्प आमोणकराची कंप्लेंट जाली 6 डिसेंबराक तेजेर तुम्ही इन्व्हेस्टिगेशन पासून चालू केलें आनी ह्या सेक्स स्कॅन्डलाक जेन्ना आमी तुमकां पुराव्या सकट जावं तुमी व्हिडिओज तुमकां दिल्या, व्हॉट्सएप चॅट्स दिल्या, सगळे A to Z ऑडिओ रिकॉर्डिंग, व्हिडिओ रिकॉर्डिंग सगळें तुमकां मॅडम हांव प्रश्न सगळे हेच मागतात। एका बायलेर अत्याचार झालेले आसा, तिका अबॉर्शन करपाक लावलेले आसा, तो आनी एक क्रायम आसा। सो हे सगळे असे क्रायम कितले दिवस तुम्ही चालू दितले जस्ट बिकॉज ही वॉज अ मिनिस्टर, जस्ट बिकॉज ही इज इन युअर पार्टी? आम्ही विचारपाक सोदता गव्हर्मेंटाक, प्रेझेंट गव्हर्मेंटाक, बीजेपी गव्हर्मेंटाक की तुम्ही एक्शन कित्याक घेयना, कित्याक FIR लॉन्च करना? FIR आजच्या आज त्यांनी लॉन्च करपाक जाय आमकां। आजच्या आज त्यांनी FIR लॉन्च केला जाल्यार दे विल हॅव टू फेस द रिपरकशन्स। Madam, but that accused has not been filed the complaint. That accused complaint victim, sorry, not victim has not been filed the complaint. Victim has filed a complaint there. Yeah. On Sankalp, no. तेच म्हणता न्ही, पण त्यांनी त्यांच्यावर ट्रान्सफर हांगा केली, गोव्यात केली आणि हांगा ते हॅरेसमेंट करपाक सुरवात केली त्यांनी। आणि आमच्या हांगाचे सरकार, हांगाचे पोलीस गव्हर्मेंट, पोलीस सगळे निजलेले आसा, FIR सुद्धा फाईल करना। आणि आमच्या कार्यकर्त्याक उलटे म्हणतात न्ही, मराठी देर इज अ सेइंग इन मराठी, चोराच्या उलट्या बोंबा अशें जालेले आसा। ते खरे हे आसा ते कारणीभूत, तांकां ते सामके मेकळे आसा।
आणि आमचे जे वर्कर्स आसा आमचो जो व्हायस प्रेसिडेंट तांकां सगळ्यांक हॅरेसमेंट सुरू केलेली आसा. आणि पुलीस जो मिलिंद नायक ह्या एक इन्फ्लुएन्शियल मनीस ताका तुम्ही ह्या सेक्स स्कॅन्डलांतल्यान प्रोटेक्ट करपाक सोदता काय कितें? तुम्ही घोषणा दिता सरकार बेटी बचाव बेटी पढाओ आणि महिला सशक्तीकरणाची तुम्ही भाषा उलयता आणि प्रत्यक्षात जेन्ना महिलाचेर जेन्ना अत्याचार जाता तुम्ही एक साधी एफआयआर पासून करून घेवपाक तयार ना. जेन्ना कंप्लेंट फायल करता पुलिसांचे कर्तव्य आशिल्लें की पयली एफआयआर करपाची. सो एफआयआर पासून ह्या केसीन जायना म्हणल्यार एक हो सरकार एक अत्याचारी मंत्री बलात्कारी मंत्री हेका तुम्ही आज सपोर्ट करता, हेका तुम्ही आज प्रोटेक्शन दिता. सो हेजो पयले सुद्दां निशेध करता. आणि आज आमी आतां महिला पुलीस स्टेशनाचेर हांगा आयल्या मागणी करपाक इमिजिएटली हांगा तुम्ही एफआयआर करून घेया नाल्यार आमकां कोर्टाक आमकां वचून कोर्टाची दारां आमकां धडोवची पडटली आनी न्याय मागचो पडटलो. मूळ युपीचो पूण सध्या गांधीनगर वास्को रावपी 22 वर्साच्या विकास कुमार सरोज ह्या तरणाट्याक मुरगांव पुलिशेन 4 मोबायल आनी 1 दुचाकी चोरी केल्ल्या प्रकरणात अटक केल्या. मुरगांव पुलिशेन दिल्ल्या म्हायती प्रमाण PSI आदित्य नायक गांवकार LIB कर्मचाऱ्यांसयत पेट्रोलिंगाक आसतना विकास कुमार सरोज ह्या 22 वर्साच्या तरणाट्याक दुचाकीचेर नंबर प्लेट नासतना धरिल्ले आसतना ताचे कडेन चोरीचे वाहन आशिल्ल्याचे समजले. तशेंच ताचे कडल्यान चोरयेचे 4 मोबायल पुलिशेन जप्त केले. वास्को पुलीस स्थानक आवाठांतल्या चोरीच्या गुन्यांवांत आरोपी घुसपला. ताका लागून आरोप्याक पुलीस वास्को पुलिशेच्या ताब्यांत दितले. पुलीस ह्या बाबतींत फुडलो तपास करता म्हण म्हायती मुरगांव पुलीस स्थानकाचे PSI आदित्य नायक गांवकार हांणी दिल्या. RDX गोवा खातीर वास्कोच्यान प्रसाद नायक. UP 2022च्या वेंचणुके खातीर रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचो मुखेल मंत्री उमेदवार म्हण मनोज परब हांचे नाव जाहीर. मनोज परब थिये आनी वाळपय मतदारसंघांतल्यान लढयतले वेंचणूक. RDX गोवा खातीर पणजेच्यान गौतम शिरोडकार. जो भुरग्यांचो मिटिंग्स जाल्यो सगळे कडेन तेन्ना ताका आमी आतां डिसायड करता की मनोज परब थिवीम कॉन्स्टिट्युएन्सीच्यान कंटेस्ट करता. आमकां चॅलेंज केली, रेव्होल्युशनरी गोवन्साक चॅलेंज केली की आपणाक कोणाकूय आनी हेच्या पयलूय ताणें खूब जाणांक चॅलेंज केल्ल्यो आसा की आपणाक व्हरून दाखया म्हणून. आमी एक व्हिडिओ तुमकां प्ले करून दाखोवंक सोदता की तेणें कितले टायम चॅलेंज केले आनी कितें सांगूंक सोदतालो तो मुद्दम तुमी आयकूंक शकता. सो हो नेतो जावन आसा विश्वजीत राणे जो स्वताक म्हणटा की आपणा विरुद्ध कोणूय रावा आपूण निवडून येता म्हणून. रेव्होल्युशनरी गोवन्स बिलीव करता की आमी चॅलेंज करूंक शकता आनी ही चॅलेंज आमी एक्सेप्ट करता. जी विश्वजीत राण्यान आमकां रेव्होल्युशनरी गोवन्साच्या भुरग्यांक 18-21 वर्साचे भुरगे आसा त्या भुरग्यांक तुमी चॅलेंज केल्ली की कोणूच आपणाक व्हरूंक शकना. आयज ताका तो मोद मारलेलो आसा आनी त्या दृश्टीन रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष आयज मनोज परब एज तुकाराम परब हो दुसरी जी कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा ती वाळपय मतदारसंघाच्यान कॉन्टेस्ट करतलो. CM कॅन्डिडेट गोंयचो ज्या 2022 जे इलेक्शन आसा हो आयज आमी डिक्लेअर करता की मनोज एज तुकाराम परब हो आमचो 2022 CM कॅन्डिडेट आसतलो. आज जेन्ना म्हाजें सीट डिक्लेअर करपाचें आसलें तेन्ना जशें विरेशान आनी विश्वेशान सांगलें भरपूर कॉन्स्टिट्युएन्सींच्यान डिमांड आसलो की आनी तेंच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन रावचो म्हणून. सो फायनली भुरग्यां वांगडा मिटिंग्स घेवन सिरीज ऑफ मिटिंग्स घेवन आमी ह्या डिसिजनार पावले की हांव 2 मतदारसंघांत कंटेस्ट करतलो. पयलें म्हटल्यार थिवी आनी दुसरो म्हटल्यार वाळपय मतदारसंघ. पयली थिवी कित्याक? एक म्हटल्यार थिवी हो म्हाजो मतदारसंघ, म्हाजें घर पिर्णा, सो म्हाजें वोटींग थंय आसा. एक रिजन जालें, पूण मेन रिजन म्हटल्यार आयज जी BJP गोंयची वाट लायता, गोंयचो सत्यानाश करता, गोंयकारांक आनी गोंयांक काबार करता, ते BJPचे 2 हेड सतीश धोंड
आणि सदानंद तानावडे हे दोगूय माझ्या गांवचे आणि थिवी ह्या मतदारसंघाचे आसा. सो पयली माझी जी चॅलेंज आसा ही दोगांकूय आसा की तेंच्यांनी आपलो मतदारसंघ वाचून दाखोवपाचो. कितली तुम्ही शक्ती लाया सतीश दोणांक आणि सदानंद तानावडे ह्या दोगांकूय आमी चॅलेंज करता की तेंच्यांनी आपलो मतदारसंघ बीजेपी जी येदी व्हडली पावरफूल म्हणटा तुमी गोंयान आनी नॅशनल लेवलाचेर, जाल्यार तुमी तुमचो मतदारसंघ वांटून दाखोवपाचो. आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स आमी तुमकां ह्या इलेक्शनाक डिफीट करून दाखयतले. तरीतल्यान आरडेक्स गोवाचे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. तुमकां ह्यो खबरो www.ardexgoa.com तशेंच आरडेक्स गोवा ॲपाचेर लायव्ह पळोवंक मेळटल्यो. पळयत रावात आरडेक्स गोवा. देव बरें करूं. क्या महलों में रहने वाले लोग झुग्गी में रहने वाले लोगों की समस्याएं बता सकते हैं? क्या शहरी लोग गांवों का हाल बता सकते हैं? क्या कॉर्पोरेट जगत के लोग मजदूरों की समस्याओं से वाकिफ होते हैं? सही जवाब तब मिलते हैं जब सही लोगों से सही सवाल पूछे जाएं। जी मीडिया प्रदेशों के कोने कोने से लोगों की राय लेकर जल ला रहा है देश के इतिहास का सबसे बड़ा चुनावी ओपिनियन पोल। साळकर ज्वेलर्स, अस्सल भांगराची वळख साळकर ज्वेलर्स. वेगवेगळे नवे तसेच पारंपरिक पॅटर्न तुमच्या सुंदरतेक आनीक सोबीतकाय दिवपी उत्तम दर्जाचे भांगर साळकर ज्वेलर्स. पत्तो साळकर ज्वेलर्स शॉप नंबर 41 कदम बस स्टँड पणजी गोंय. तसेच शॉप नंबर 7 साळकर कॉम्प्लेक्स कोलवाळे बार्देस गोंय. Sai Kishan Transport undertakes sewage and water waste suction maintenance services. Anywhere at any time, 24-hour service available all over Goa. Sai Kishan Transport undertakes sewage and water waste suction maintenance services. Contact us at 09637164777 09822137923. Also email us arvind.dabolkar@yahoo.com. पूण म्हाका जाय तो हॅरसमेंट जाता आमच्या वार्का आनी 95% मुंजान सावन जाता वार्काचे लायनीक भायले लोक बिझनेस करताय आनी आमकां गोंयकारो हॅरस करताय आनी म्हाका दिसता पॉलिटिकली वायज म्हाका हॅरसमेंट जाता जायतो कित्याक अमके टायम जालो ते पुलीस धाडाय आनी कितें करताय हो हॅरसमेंट आमकां गोंयकारांक न्हू असो म्हाका दिसता. आमी तिगोय भाव मेळ्ळे आनी वेन्सी कडेन उलयले आनी वेन्सीक म्हजो धाकटो भाव वळखता जायतो आनी आमी चयले ही हॅव अ गुड विजन टू डू समथींग फॉर गोवन्स आनी गोंयचे पासो. जर पॉलिटिक्सान बसताय जाल्यार म्हाका दिसना एक आमदार 4-5 येयल्ले इलेक्शना 4-5 पाटी एक जम्मातो म्हैसो तेशी आनी आमी सगळे गोंयकार जाणाय तुमी जाणाय की एक नांव पडलो आहा म्हणजे तांकां बेबे म्हणटाय बेबे कित्याक ते केन्ना एक पाटी रावनाय
आतां बोगले पावलां इलेक्शन. सो तुमी चोयलां, तुमी प्रेस घेताय आनी तुमी लोकांक दाखोवन दिताय आनी तुमी चोयलां आसतलें आख्ख्या गोंयांत केसो चाळ जालो आहा तो. आनी हेज्या मुखार आनी उलोवपा नाका हेजें पॉलिटिक्साचें, कित्याक सगलो गोंयचो लोक जाणा हेज्या बरो आनी कॅन्डिडेट खूंय मेळपा ना बेनावली कॉन्स्टिट्युएन्सी. सो ताका लागून आमी तिगांयनी बान चिंतलां वेन्झी सपोर्ट करपाचो आनी वेन्झी आमी जाता तितू मतान निवडायन हाडपाचो. I appeal to all the business community. Let us together come and define a manifesto for the business community of the coastal belt. Let us make Benaulin a model constituency. A model constituency म्हणटाय actually फामाद word, but actually model constituency म्हणटाय various segmentak मुखार हाडून पार्टिसिपेशन करून मॅनिफेस्टो तयार करपाक आनी ते मॅनिफेस्टोआचेर जो वावर जातलो फर्स्ट इयर, सेकंड इयर, थर्ड इयर, हे वावरांक जे कोण मॅनिफेस्टो पार्टिसिपेट केल्ले तांकां घेवन हो वावर मुखार व्हरपाक. दिस इज द स्टायल ऑफ पॉलिटिक्स अँड द स्टायल ऑफ गव्हर्नन्स मॉड्यूल आमी करपाक सोदताय. आनी हे मॉड्युलाक तेंको दिवपाक आज आमगेले तारवटी भाव, विच इज माय प्रोफेशन, आय फील व्हेरी हॅपी की फर्स्ट स्टेप टुवर्ड्स बिझनेस कम्युनिटी जो म्हाका तेंक दिला तो आमगे तारवटी भावान. आनी आय थिंक दिस इज अ ब्लेसिंग विच इज कम. हे मुगे प्रोफेशनल जे आहाय ते भुरगे आज म्हाका पळय मुखार चलय. म्हाका दुसरे सगळे कम्युनिटीज जे आहाय बिझनेसांत आहाय. लेट अस कम टुगेदर, लेट अस लेंड दी सपोर्ट अँड लेट अस मेक दिस विक्टरी हॅपन.